वयनाक मरण आयलें. इनोसेंट मनीस हो संवसार सोडून गेली. कितल्याक आटेविटे सोंसचे पडले आनी आजून सोंसीत आसात. कितल्या जाणांक कडेन मरण येतलें असले वायट आमचे मुखार आसा. आमी जाणा गेल्ल्या वर्सांनी हे 2 वर्सां कोवीड जालो आनी कोवीड पिडेक आमी रावनासतलीं बाबा भयणां जोखमी पडलीं. कितलीं जाणां कोविडाक लागून मरून गेलीं. आनी भशेन संवसारांत दूख कश्ट जायते वाडत गेले. आमच्या शेजारच्या देशांत श्रीलंकांत आमी ह्या दिसांनी पळयता कितली गरीब आनी कितले तरेन वायट आमची बाबा भयणां सोंसतात. तांची इकॉनॉमी आर्थीक परिस्थिती नाजूक जाली, सारकीच पिड्यार जाल्या आनी ह्या बसत बाबा भयणांनो वस्तू म्हारग जाली. ताचे लागीं कितें घेवपाक पयशे ना. असलो दुकोड आनी काळ ह्या श्रीलंकांत आयलो. आमच्या दोळ्यावचेर आमी पळयता खूब वायट आमचे मदें. आमच्या बाप साहेबान कितें एक चिठीन बरयली, ताची उतरां हें सगळें आटाकतात. काळुकी कुपां ह्या संवसाराचेर आयिल्लीं आसात. ही काळुकी कुपां आमचो बंद केल्ल्या संवसारांत आमी पळयता. वी सी डार्क क्लाउड्स इन आवर क्लोज्ड वर्ल्ड. आनी हो संवसार अदीक उक्तो करून, हो संवसार अदीक फ्री करून आमचो बाप साहेबाक पळयता. अशी उशीर केल्लो संवसार, ल्हान केल्लो संवसार भाव भयणांनो दूख हाडटा, कोस्ट हाडटा, कुरीस हाडटा, मरण हाडटा. आनी आयज जी आमी परब करता आमकां हें दुसरे तरेचें जिवीत दिता. जेजून जोडलेलें जिवीत मरणाचेर जैत हाडून रुंद हो संवसार करून भियेनासतना देवाचेर पातयेवन जिवंक शिकयता. आनी अशें आमी चिंता तेन्ना जर्मन देशांतलो पॉल तेलीच नांवाचो प्रोटेस्टंट थियोलॉजन म्हणटा, ताची उतरां आयज आमच्या मनांत घेवया. तो कितें म्हणटा काय, वी कॅन व्हेरीफाय द ओरिजिनल सीन. सगळ्याहून इजी आमकां तर पुरावे जाय की पयल्या पातकाचो परिणाम, द फर्स्ट सीन एंड द ओरिजिनल सीन. हाचे मदें फरक आसा, अंतर आसा. द फर्स्ट सीन वॉज वन दॅट वॉज कमिटेड बाय एडम एंड ईव. तें पयलें पातक. पूण ह्या पयल्या पातकाक लागून ताचो कॉन्सिक्वेन्स, ताचो परिणाम जाला, ताका आमी ओरिजिनल सीन म्हणटा. पातकाची आवड जाल्या, पातकाची रूच जाल्या, पातकाची टेंडन्सी जाल्या आनी ह्या बसत संवसारांत हें पातक आनी काळोख आनी वायट पसरत आसा. आयज काळोखाचेर जैत जेजूचे आमी सवय रोखता आनी ह्या बसत उजवाडाचो सेवा धर्म, उज्याचो सेवा धर्म आमी भायर इगोर्जेच्या भायर केलो. देवाचें जिवीत उजवाडांत आमकां हाडटा. देवाचें जिवीत काळोखांतलीं काडून उजवाडांत आमकां भितर घेता. हें समरमलें आनी ह्या बसत जिवीत देव दिता. हें घडपाक आयज थोड्याच वेळान आमी उदकाचेर आशिर्वाद घालतले. पवित्र स्नानांतल्यान ताणें आपल्या जिवितान आमकां भितर घेतली म्हूण आमी मानून घेतले. आनी ह्या बसत बाबा भयणांनो, जेजून जें कितें जोडलें, जेजून जें कितें आमकां उक्तें केलें तें आमी समजुया. आमच्या भारत देशांत आमी अशेंच मानता की संवसाराचे 4 दीस बुद्ध लोक अशें म्हणटात सर्वम दुखम. सर्वम दुखम म्हणजे सगळ्यांक दूख आसाच. आनी ह्या बसत थोडे आमच्या गोंयांत पर्यान 4 दिसांचो संवसार. आदिना बुद्ध असलें म्हणटात. कितल्योच बुद्धा केव, तांची दोली, तांच्यो केवी आमी गोंयांत जाणा आसात. डिकॅपिटेटेड तकली काडून उडयल्ले बुद्धाचे स्टॅच्यू आमच्या गोंयांत मेळ्ळ्यात. आनी ह्या बसत गोंयांत आदी बुद्धिजम फुल्लोलें आनी बुद्धिजम मानतले लोक आसात. आनी ताचो प्रभाव
आमचेरूय जाला 4 दिसांचो संवसार खुशाल जेवया हें चिंतो थंयच्यान आयलां जायत. आनी ह्या पासत बाबा भयणानो, जरी ह्या संवसारांत जायते वायट आसा, काळोखी खूब आयल्यात, ह्या काळोखा फाटल्यान देवान आमकां काळोखांत सोडूंक ना. जेजू वरवीं काळोखांतल्यान सोडयली आनी हेंच नवेपण जेजून हाडलें. तें धारोण बाबा भयणानो आयज आमी समोर उमटा. टुडे वी सेलिब्रेट द विक्ट्री ऑफ गुड. बरेपणाचें जैत आयज आमी समोर उमटा. जेजू इनोसेंट, सगळ्या बऱ्यांतलो बरो मनीस, आनी त्याच बरेपणान देवाचें आसलें आमचे मदीं. द विक्ट्री ऑफ द गुड. आयज संवसारांत जंय वायट आसा, जंय मनीस आमचे भितर बरे आनी वायट आसा, आनी जायते फावटी हांव आनी तूं वायट आसा चडयत रावता, आयज जेजू सगळ्यांकूच बरो, आनी बरोय आसतना मरण ताका फावो जालें. इट्स द विक्ट्री ऑफ द गुड. दुसरे सुवातेर जेजू दाखयता इट्स द विक्ट्री ऑफ लव. मोग बाबा भयणानो आयज जिखता. राग न्हय, दुस्मानकाय न्हय, दुयेस न्हय, वायट न्हय, दुसऱ्याक वायट करून जेजू कुडसार रावन मागोना. जाणें म्हाका वायट केलें तांकां बोगसणी दिता, बाबा तांकां बोगोस. आनी हे पासत जिवंत जाल्लो जेजू इट्स अ विक्ट्री ऑफ लव. जिवंत जाल्लो जेजू आमकां देवाचो मोग उक्तो करता. आनी तिसरे सुवातेर जिवंत जाल्लो जेजू बाबा भयणानो देवाचें जिवीत आमकां दिता. इट्स अ विक्ट्री ओवर डेथ. मरणाचो भस्म करता, आनी मरणाचो भस्म करून सासणाचें जिवीत तोच देव आमकां दिता. आनी ह्या पासत बाबा भयणानो आमी आयकल्लें रोमकाराचे चिठीन, तो आनी परतो मरोना, तो सासणाक जिवो, तो जिवंत जाला. अशें जाल्यार बाबा भयणानो जेजून हाडलेलें जिवीत आमकां मेळूंक जेजू बरोबर आमी खंय मरोंक गरज आसा. जेजू बरोबर मरून जेजू बरोबर आमी जिवी जावंक जाय. हें आमी बावतिस्मान आमच्या साक्रामेंता वरवीं आमच्या जिवितान जियेली म्हूण बायजोन पावलो शिकयता. जेन्ना आमी बावतिस्म घेता तेन्ना जेजू सांगाता आमी मरता, आनी तेन्ना जेजू सांगाता आमी उठता. आनी ह्या पासत जेजूचें जिवीत आमचें जिवीत, आनी हें जेजूचें जिवीत आख्खें वरसभर आमी जियेता. वरसभर आमकां एकूच घडयाळ देवान दिला, तें म्हणल्यार जेजूचो जल्म. क्रिसमस करतले उपरांत मागीर जेजूची थोडी फेस्तां करता आमी, आनी एक जेजूचें कश्ट आनी मरण, जेजूचें भौशीक जिवीत, हें सगळें बाबा भयणानो एक घडयाळ कशें आख्खें वरस आमी सोकास जेजूच्या जिवितान आमचें जिवीत मेळयता. आनी हेंच एकरूप करून आमी जेजू सारकी जावं सासणाचें जिवीत जळूंक वरसभर आमी चलता. जेजूच्या जिवितान आमचें जिवीत हाडून वावुरता. दर एका आयताराक, दर एका दिसाक जेजूचें जिवीत आमी आनिकूय मातशें जोरान आनी फास्ट आमच्या जिवितान मेळोवंक सोदता. हांव भयणानो आयच्या दिसाचें इम्पॉर्टन्स आयज आमी समजुया की आमी जेजूच्या जिवितान भितर सरपाक आमचें पास्क जावची गरज. आमी जेजू भाशेन पोलतोड मारूंक जाय. आदले कोरांत इस्रायल मोर्चेन मारली, आतां नवे कोरांत ही नवी देवान वेंचून काडलेली पोरसां जेजूच्या जिवितान भितर सरता वरसभर. आनी दर आयताराक, दर दिसाक मिसाचे भेटेन. आनी अशें जाल्यार बाबा भयणानो जेजूचें जिवीत आमचें जिवीत करपाक आयज 3 तुमचे मुखार वस्तू हांव दवरतां. पयले सुवातेर आमी वी हॅव टू गिव अप हिरोज एज वेल एज स्कॅरक्रोज. कोण नवें घर बांदता जाल्यार कोण एक स्कॅरक्रो घालता. कोण शेतांत कितें रोयलें जाल्यार भिवपाचो एक मनीस कसो दवरता वयर कुणें बी घालून. ह्या स्कॅरक्रोज
आयज हें पयलें कित्याक हांव म्हणटा, आमचो सिग्मंड फ्रॉयड शिकयता, वी फॉलो आवर लिडर्स, आवर हिरोज. गरज नासतना आनी जायते फावटी पातकान पडून आमकां आमचे भितरूच कोण तरी आसा, आवर हिरोज. सिग्मंड फ्रॉयड टॉक्स अबाउट ऑडिपस, नार्सिसूस. नार्सिसूस नांवाचो भुरगो, तो कितें करी काय, ताका आपणाचेच पडले. तो एका बांयत आपणाचें रूप पळयता आनी आपल्याच रुपान मोगान पडटा. वी फॉलो दीस हिरो नार्सिसूस. आपल्याच मोगान पडलेले पाद्री कितले आमी पळयले, चिंतच्या न्हय, आपल्या मोगान. आनी हे भशेन आपणाकूच मुखार वतले, फाटल्यान जेजूक धरून आप बरोबरली करतले. हांव पयलीं आमची खबर करता. तशें आमी आमच्याच मोगान, आमच्याच भुरग्यांच्या, आमच्याच फामिलीच्या इनवर्ड लुकींग स्मॉल फॅमिली, धाकटुलो संवसार, नाका येदो संवसार, कोको मेमे संवसार. भुरग्यांक आमी कोको मेमे करता आनी आमचो गोंयकारांचो कोको मेमे संवसार जाला. भाव भयणानो, आयज चिंतपाक जाय, जेजूचें काळीज कितलें लांब रुंद, आनी आमी कित्याक भियेता? कोण ते आसात ते स्केर क्रोज, जांकां आमी भियोन भियोन जियेता. फियर इज एन इंडस्ट्री. भिरांत कित्याक? इन्शुरन्स कर, मरतलोय. गाडीच दळदळटा, इन्शुरन्स कर, हॉस्पिटलांत फारीक करून दुडूनात. फियर इज एन इंडस्ट्री. आनी ह्या पासत आमी भियोन भियोन पयशे करता, भियोन भियोन फाल्यांच्या दिसाचो हुस्को काडटा. जेजू म्हणटा, फाल्यांच्या दिसाचो हुस्को काडिनाकाय. वी आर लिव्हिंग बाय स्केर क्रोज. आनी हे स्केर क्रोज जे आसात, शेतांत आमकां भियोंक आमच्या जिवितांत आसात, अशें आमचो एब्राहम मॅस्लो शिकयता. आनी तांकां आतां स्केर क्रोज ताका हांवें उतर घातलें. तो म्हणटा, हें कॉम्प्लेक्स, जोना कॉम्प्लेक्स. जोना नांवाचो प्रवादी, तो भियेता दुसऱ्यांक बरें जायत म्हूण. निनिवेचो लोक आपलें मन बदलून देवाशी वचत म्हूण भियेता. असलेय मनीस आसात, दुसऱ्यांक बरें जायत तांकां कितें जाता. आनी ह्या पासत समथींग लायक जोना इज इन अस, समथींग लायक नार्सिसूस इन अस, समवन लायक ऑडिपस इन अस. ऑडिपस म्हणल्यार कोण? आपल्या बापायक भियेता, मायंडचो मोग करूंक बापायक भियेता. आनी आयज आमचो संवसार असलोच. बापायशे सांगतात, तुवें कितें न्हेसोंक जाय, तुवें कितें जेवंक जाय, खंयचें मांस घेतलोय, कोंब्याचें कशें मांस घेतलोय. ह्या दिसांनी दर्यान आमकां सांगतात कोण ते व्हडले पाय कशे आहा. सांगतात कितें न्हेसपाक जाय, खंय वचपाक जाय, कितें करपाक जाय. आनी ह्या पासत वी नीड एंटी ऑडिपस. जो जेजू सोनवाराक ना म्हणटालो, तसले मनीस आयज जेजूचे मनीस आमकां जाय. ही पयलो भाग बाबा मिलानो, जेजूच्या जिवनपणाचो बरोसो होप जर आमी जियेतल्या जाल्यार ज्यो सांखड्यो भिरांतीच्यो आसात. फियर इज एन इंडस्ट्री म्हणटालो. दुसऱ्याचे बोडसां भरून आमी आयचो दीस दिवंक सोदता, तेन्ना जेजू खंय दवरता हें चिंतुया. दुसरें जागो आमकां नियाळ करपाक. We have to choose between victims and victors. म्हजें नांव विक्टर म्हूण हांव हें सांगता. We have to choose between victims and victors. आयज सगळ्यांक आमकां नांव पर्यंत घातलें कित्याक जेजू जावन आसा तो विक्टर मरणाचेर. आनी ह्या पासत तें नांव ताच्या नांवान हें विक्टर नांव आयलें, विन्संट नांव आयलें. ही सगळीं नांवां ताचेर जेजूक लागून आयलीं. आनी हीच जेजूचे जैत बाबा भयणानो, जरी तर आमी समोर उरतले जाल्यार जेजूचे जैत आमचें जावंक जाय. आयज आमच्या गोंयांत पर्यंत आयज न्यूज पेपरार तुमी पळयले, इफ वी हॅव अ मायंडसेट ऑफ अ विक्टीम, कितें घडटा? पुर्तुगेजान कितें केलें? आमकां विक्टीम केलें, आमची निवडां मोडली, आमकां त्रास केले. पुर्तुगेजान केलें जाल्यार आयज आमी कितें करुया? हेंकां करुया त्रास. So if we have a victim mindset, if we have a persecuted mindset, we become blind. आमी कुड्डे जाता. आनी जें कितें ओनीत म्हूण सोजमता आमकां गेल्ल्या काळांत केलें म्हूण सोजमता तें ह्या काळांत आमी करता.
एट द अनदर एंड ऑफ द स्पायरल म्हणटा आमी ताका, आमी कुड्डे जाता. And therefore it is very, very important to fight this sense of victimhood. दुसऱ्यान म्हाका वायट केलें, दुसऱ्यान म्हजें नांव पिड्यार केलें, जायतें म्हज्या जिवितान घडलें, तरी आसतना हांव विक्टीम न्हय. If I feel I am a victim, I am defeated. आनी ह्या बसोत बाबा म्हळ्यार हांव मागीर वायट करूंक पावता. हें चिंतुया, जेजूचें जैत तूं जियेतलोय जाल्यार choose to be a victor, not a victim. आनी निमाणे कडेन जरी आमी चिंतले जाल्यार आनीक एक वस्त तुमच्या मुखार हाडटा. We are not debtors, but we are shareholders. आमी रिणान नांव जेजूच्या, आमी रिणान नांव देवाच्या, कित्याक देवान आमकां बक्षिली, आपल्या बागाक गेली. वी आर shareholders. आनी ह्या बसोत we have to become mission. जेजूचे मिसावान आमकां वांटो आसा, जेजू सारके आमी जावचे. आनी हेच आमचे जिवीत जावंक आमचो पाप साहेब आमकां उलो मारता. पाप साहेब म्हणटा, become a mission. I am a mission of God. हांव फक्त मिशनार न्हय, I am a mission of God. जसो जेजू मिसांव देवाचे, आमी देवाचे मिसांव जावंक. आमी आमची फिरगोस बाबा भयणानो मिशनार फिरगोस. आमकां देवान गांव दिला तो आमी थोडीच लोक, सगळीं हिंदू बाबा भयणां आसात. हो जेजूचो उजवाड आमी दुसऱ्या बाबा भयणांक दिवपाक आमकां मिसांव आसा. आनी ह्या बसोत बाबा भयणानो, आमच्या पुर्वजांनी कडेन आमकां फ्रांसीस शावेर, बायगेवन फ्रांसीस शावेर मिशनराचो आस्कारी ताका दिलो. अशें जाल्यार अदीक आनी अदीक इनवर्ड लुकींग जावचे सुवातेर आमच्या सुस्त्यान बोल्लोली आमीच ती सेल्फीश धाकटुली बरी चिग्रोस जावचे सुवातेर मिशनार जावया, उदार जावया. आमचो हुस्को करचो न्हय, पूण देवाच्या राज्याक आमी जरी तर आमचो हात घालतले हांव, देवाचें राज पयलें सोदतले हांव जाल्यार बाबा भयणानो सगळें देव मागीर दिता. मातेवाच्या शिवतोनान म्हणटा तो जेजू पयलें देवाचें राज सोदा, उपरांत तुमकां सगळें मेळटलें. आनी ह्या बसोत इनवर्ड लुकींग, सेल्फीश, धाकटुली, स्मॉल, पबीत सभा आमी जावतली काय? स्मॉल इज आवर स्ट्रेंथ. इल्लेंच मीठ कितलें स्वाद हाडटा जेवणाक, इल्लीच कीट आमी पळयल्या उजो करता. तेच भाशेन इल्लोच घुमीर काय बरें मीठ फुगयता. जेजू कोण आसलो काय? सादो किरकोळ व्हडल्या व्हडल्या खंय जियेलो, पॉलासीन जियेलो, व्हडल्या व्हडल्या जाग्यार आसलो, न्यूजपेपर, टीव्ही कांय ना. आनी तरी आसतना नो वन कॅन फॉरगेट जेजस. नो वन कॅन फॉरगेट टुडे रेजरेक्शन. संवसाराचेर ताणें इतलो प्रभाव केलो तो देव देखून, पूण किरकोळ मनीस कसो जिवन ही मेड दीस इम्पॅक्ट. अशें जाल्यार तूं आनी हांव खंय रावतलो? तूं आनी हांव कोणाचो फाटलाव करता? आमचे भितर आसा नार्सिसूस, सेल्फ लव करतलो, आपणाचो मोग करतलो. आमचे भितर आसा ऑदिपूस जो दुसऱ्याक भियेता आनी कोणाक भियोन भियोन जियेता. आमचे भितर आसा जोना जो नुस्त्याच्या पोटान वेचे आनी भियेता दुसऱ्याक बरें जातलें म्हूण, दुसरे देवाचें जातलें म्हूण. म्हाका कितें जाता, ताचें भूत चडलें, म्हाका नसाय जाली, म्हजें भूत देंवलें, ताचें भूत चडलें म्हूण म्हजें भूत देंवलें. हें आनी कसलें चिंतप. धाकटुलो संवसार, कोकोमेमे संवसार आमी केलो जाल्यार भाव भयणानो आमी जेजूची जावंक